Welcome back to Ingwa News. Panchayat Minister Marvin Godino distributed sewing machines to the Sarati Cluster Level Foundation Self-Help Group under the Pradeep Phosphates Limited (CRZ) initiative in Goa. He praised the women's efforts and stressed the importance of quality, packaging and digital marketing to expand their reach and support local development. आम्ही कित्याक म्हणलें तर आम्ही मडगांव एक सुपर स्टोर फॉर्म केला जातून सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाची एकत्र दवरिल्ले आसा सुपर मार्केट केल्ले आसा एकत्र दवरिल्ले आसा जेणे करून तांकां घराघरांनी न भोंवता की सेलानूच तितलो सेल न करता एका जाग्यार बसून थंय सेल करूं सरान सांगलें तशें आमी डिजिटल मार्केटींग करता आमकां प्लॅटफॉर्मूय आसा आमी ट्रेनिंगूय दिल्ली आसा बायलांक डिजिटली कसो अपलोड करपाचे ते प्रोडक्ट्स ते पूण ताजे बरोबर आमी असो खास आमकां प्लेस पळोवपाक येता कित्याक प्रत्येक कडेन आमकां एक वन स्टेशन वन प्रोडक्ट प्रमाणे प्रायम मिनिस्टराचो जो प्रोजेक्ट आसा तशा प्रमाणे मी रेल्वे स्टेशनाचेर आमची क्लस्टर लेवलाची आणि व्हीओची सगळ्यांची शॉप घातिल्ली आसा तशेंच प्रत्येक ब्लॉक कॉर्डिनेटरान एक कॉर्डिनेट करून आणि आमची जी अनिता थोरात मॅडम आसा तिची आयडिया तांणी दिल्ली आसा की थंय वास्कोनूय एक घालपाक जाय म्हणून आमी रिक्वेस्ट केले सरान आनी सर आमकां फूल सपोर्ट दितलो हे हांव आशा बाळगतां. आयज सारथी CLF यांच्यानी जे एक ऑर्गनायझेशनांनी आयज एक प्रॉडक्टाचे एक ब्रँडिंग केलेले आसा तांकां परबी दिता त्यांचे अभिनंदन करता आणि एक एक्झाम्पल सेट केलेले आसा त्यांच्यानी अख्ख्या गोंयांत की फक्त सेल्फ हेल्प ग्रुप केले म्हणून जायना फक्त तुम्ही कोर्स घेतले म्हणून जायना फक्त तुम्ही प्रॉडक्ट केले म्हणून जायना तर तो प्रॉडक्ट सेल करपाक लागून जे ब्रँडिंग असता तेही कितले इम्पॉर्टंट असता आणि बिकॉज ब्रँडिंग केल्यार त्याची व्हॅल्यूय वाडटा. सो आयज हांव त्यांचे अभिनंदन करता आणि जसे आयज आमचे मुखेल सोयरे जे मॉर्विन गुदिनो पंचायत मंत्री जे आशिल्ले त्यांच्यानी त्यांचे पूर्ण सहकार्य बायलां खातीर दिलेले आसा आणि जायते आमी प्रोजेक्ट्स हाडपाचे केलेले आसा. आता दीपाली मॅडमीन सांगला तशें DRDA थ्रू आमी मल्टीपर्पज एक सुपर मार्केट हाडपाक सोदता जेणे करून एक एक्झाम्पल सेट करपाक सोदता आणि एक सांकवाळ्या भितर सुद्धा एज अ जिल्हा पंचायत मेंबर हांवें मॅडमी कडेन रिक्वेस्ट केलेली आसा आणि सांकवाळ्या भितरले सगळे महिला सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एक मल्टीपर्पज एक सुपर मार्केट हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा तो लवकरच येणाऱ्या काळात कंप्लीट जातलो अशी हांव आशा बाळगतां. आणि परत एकदा सारथीच्या सगळ्या लोकांक सगळे ऑफिस बेरर्स आसात बाय रचिता आसा चेअरपर्सन सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि फुडले त्यांच्या वाटचालीक हांव शुभेच्छा दितां. खोशी जाता फाटली 5 वर्सां जी आसा ती हांगा मोरमुगांव ब्लॉकान हांव इंटरनल वेंटर म्हणून काम करता आणि खूप एफर्ट्स घेवन हांवें हांगासर सेल्फ हेल्प ग्रुप तशेंच VO फॉर्म केल्लेले आसा आणि त्या VO एकठांय येवन आमी CLF फॉर्म केल्लो आसा जो आमचो सारकी CLF आहा तितूनसून आज एका वर्स पुराय जाता म्हणसर आमी हांगा व्हडलो प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा आणि तो आसा मायेचा धागा प्रोजेक्ट हाडूनय ताका आमी पॅकेजींग आनी ब्रँडींग करून एका व्हडल्या लेवलीचेर पावोवपाक सोदता आणि जे हे पॅकेजींग आणि ब्रँडिंग केला ते आमच्या गोंयानूच न्हू तर फूल आमच्या ऑल ओव्हर इंडियन पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आणि ताका लागून आमी हांगासर एज अ मेंटर म्हणून हांव प्रयत्नशील आसतलें. म्हाजी टीम आसा म्हाजे कॅडर्स जे आसात ऑल वर्टिकलाचे CRPs आणि आमची जी CLFची EC मेंबर्स ऑफिस बेरर आहात तेंचो आमकां सपोर्ट आसता तेंच्या सपोर्टानसून आणि हांगासर जे आसात ते आमकां 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी लागतात आणि 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे मिनिस्टर MLAs आहात त्यांच्या सपोर्टान आमी फुडें वतली आणि इतलें सांगून हांव म्हाजें Today's program basically, if you see that our Sarthi's first birthday, and through that we have given training for this cutting and sewing for women, and out of those women, those who are successfully best 30 candidates, we are giving sewing machines. And it's not that only that those people are eligible for that. All are very good, and I wish all of them best of luck. For their new products like MD brand, as we have already discussed on that. Marketing and packaging is very important for introducing any product in the market, and that is only possible if you go for digital marketing stage, because everywhere all the customers are digitally they prefer to buy anything from the digital. If you go for even foreign countries also, if you made this kind of material from our self-help group, and this demand is very high in the overseas also. Only we need to market it proper way. That is very important. Then this group will flourish like anything in future, and hope that all the best to Sarthi group for their first anniversary, and we hope that they will grow year by year, and their turnover, their market size, and their contributions and membership will go up. Thank you.
आयज आमचो सारथी MCLF कॉपरेटिव्ह मल्टीपर्पज सोसायटीचो फावंडेशन डे. सो लास्ट इयर 24 जुनाक आमचो फॉर्म जाल्लो. सो ह्या एक वर्सान आमी जे केलें आमी खूब कितें प्रोजेक्ट्स करपाचे चिंतले, पूण आमचो एकूय असो जावंक नासलो. पूण मागीर आमकां एक दिसलें की आमी मायेचो धागा म्हणून हे टेलरींग प्रोजेक्ट करपाचो, आनी तो प्रोजेक्ट आमी सुरू केलो आनी तो खूब बरे भशेन चल्लो आनी आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स येयल्ल्या कारणान त्या प्रोजेक्टाक आनी एक उठाव दिवपा खातीर आमी चिंतलें की आमचें ब्रँडींग आनी पॅकेजींग खूब इम्पॉर्टंट आसा ह्या प्रोजेक्टार फुडें व्हरपा खातीर. सो आमी चिंतलें की आमचे फावंडेशन डे दिसा आमी आमचें ब्रँडींग इनॉग्रेशन करतलीं. सो हो आमचो मेन मुद्दो आसलो फावंडेशन डेचो. आनी ह्या हेच्या खातीर आमकां पॅरादीप फॉस्फेट यांच्यांनी खूब आदार केल्लो आसा.